Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Amit Shah दीसभराची गोंय भोंवडी करून गेलो आनी काँग्रेसीन ताचे भोंवडेचो पंचनामो केलो. लिडर अमीत शाह हाणें मान्य केल्लें आसा. तो म्हणटा, आमकां आतां पूर्ण भोवमत दी आनी तेजे नंतर आमी विकास करतले. गेल्या 9.5 वर्सां भाजपाचो सरकार गोंयांक राज्य करता आनीक गेले 8 वर्सां, 8, 8.5 वर्सां केंद्रान भाजपाचो सरकार आसा. गोंयांकूय भाजपाचो सरकार, केंद्राकूय भाजपाचो सरकार. तुमकां जाय तसो डेव्हलपमेंट गोंयांक करपाक जातालो. तुमकां कोणानूच आडोवं नाशिल्लें. सो ह्या हितूंतल्यान ही कशी फटींगपणां जी चल्ल्यांक, लोकांक घुस्पोवपाचे प्रयत्न केल्यात, ते ह्या कालच्या अमीत शाहच्या भाशणान सामकें क्लियर जाता. मायनींग, कोविडाची मरणां, बेकारीचेर खंय ताणें उतर काडलें ना. गोंयचे जे मायनींग डिपेंडंट लोक आशिल्ले, ते अपेक्षा करताले की अमीत शाह मायनिंगाचेर उलयतलो आनी एक धोरण डिक्लेअर करतलो म्हणून. अमीत शाह गट्स नाशिल्ले मायनिंगाचेर एक शब्द काडपाक. 9 वर्सां जालीं तुमी गोंयच्या लोकांक फटयत आसात, मायनींग स्टार्ट जाता, स्टार्ट जाता करून. कोवीड जे मेले लोक, जांकां मर्डर केलो ह्या सरकारान बीजेपीच्या, ऑक्सिजन अभावी, तेंचेर हो एक शब्द उलोवपाक हाका गट्स नाशिल्ले. गोंयची फायनान्शियल बँक्रप्सी जी जाल्ली आसा, गोंयांत जवळ जवळ 25-26 हजार कोटीची आमची लायबिलिटी जाल्ली आसा. लोन काडून हो सरकार चलता. त्या हेजेर अपेक्षा आशिल्ली की एक फायनान्शियल पॅकेज दिता आशिल्लो आनी हे सगळे लोन आसा ते काबार करपाची हें करतले. तें जाल्यार आमी एक्सपेक्टेड म्हणपाक शकताले. एम्प्लॉयमेंटाचेर कांयच ना. सरकारान कांयच कामां केल्लीं ना म्हूण खंय अमीत शाहाक मतां मागूंक येवचो पडलो. शिकपाक वयल्यान सांगता एलायन्स आहे म्हण. हांव मागता, हांव चॅलेंज करता तांकां. तुमी म्हणटाय ते एलायन्स वयताय, तुमकां जात जाल्यार एकलो वचोन दाखय. तुमी ग्रावंड शेकी आहा. हे अमीत शाह, ऑनरेबल मिनिस्टर, तो होम मिनिस्टर पडे उलयत तेजेरय कोट्टा. कितें कोट्टा की तेगे ग्रावंड शेकी आहा म्हण. आयज बीजेपी कडेन जिखपा जायना म्हण अशें स्पश्ट जाता, क्लियर जाता. दिल्ली सान अमीत शाहाक येवपाक गरज नासलेली गोंयांत सांगपाक वोट माग, वोट दियाय म्हण. तुमगे जो तर डेव्हलपमेंट हितू आहा, तुमगे जो तर तुमी हितू सांगतात, आयज somebody from Delhi need not come to Goa and say you vote for the BJP. आज पळय सिट्युएशन जालां आनी थोड्या दिसान क्लियर जातलें कोण सपोर्ट करता रुलींग गव्हर्मेंटाक, बीजेपीक कोण सपोर्ट करता, कोण वोट फोडटा. आनी एक 10 दिसान क्लियर जातलें. मंत्र्यांनी इतलें बरें काम केलां जाल्यार अर्द्यांचे तिकेटी कित्याक कापतात? अमीत शाह येता आनी तेंगे टॉक्स चलता की मिनिस्टरां हें मेळना म्हूण, तिकेट मेळना म्हूण. कित्याक? गव्हर्नन्स बरें आहा म्हूण, गव्हर्नन्स बरें नासलो म्हूण? मिनिस्टरान बरें काम केल्लें, मिनिस्टरान वायट काम केलें? हेणी सगळ्यान वायट काम केलां, आज ही परिस्थिती जाला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडे आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी.